नमस्कार. वैफा सांगेम फोरमाचेर आमी गोंयच्या शेतकाऱ्यांक एक मेसेज घेवन आयल्या. तुम्ही जाणा आसतले की तुमच्या आनी आमच्या घराक भुरगीं आसा, शिकपाक वता, थोडी बालवाडींनी वता, शाळेंनी वता, कॉलेजीक वता. सो अशा टायमार आमी भुरग्यांक एग्जामीच्या टायमार शीक म्हणटा. कित्याक शीक म्हणटा? बरे मार्क पडपा खातीर, पास जावपा खातीर, बरी पर्संटेज येवपा खातीर. जशें आमी भुरग्यांक शीक म्हणटा एग्जामी आसा म्हूण, जाल्यार हो तुमचो एग्जामीचो टायम जे पालक भुरग्यांक सांगता त्या पालकांचो आसा. कित्याक जे कश्ट करून तुमी उशेल रोयता ते उशेल रोवन 9 किंवा 10 म्हयन्यांनी जे कापणेचो टायम येता तो आतां ही तुमची एग्जाम चालू आसा. पण ह्या एग्जामीच्या टायमार तुमकां फसयल्ले आसा. तुमकां संजीवनीच्या काट्यार वचून बस म्हूण सांगलेले आसा. व एग्जामीच्या टायमार हे आंदोलन करपाची डेट कोणे फिक्स केली? हे आवेतीनान फिक्स केली? राजेंद्र देसाय जो 25 वर्सां ह्या संघटनेचो खंय अध्यक्ष आसा, कॅप्टन आसा? समजना ही गणित. भुरग्यांक एग्जामीच्या टायमार आमी शीक म्हणटा मार्क घेवपा खातीर, पास जावपा खातीर, जाल्यार आमी रयल्ले जे उशेल आसा तेजी परत फेड घेवपाचो टायम हो म्हणल्यार जानेवारी. आनी ह्या जानेवारीच्या पयल्या आठवड्याक तुमकां संजीवनीच्या मुखार धरणा आंदोलन करपा खातीर बसींनी भरून यो म्हणणारे हे जे भितरले शामील जाल्ले आसा तांकां आमी मेसेज दितले. हे सोपी गोश्ट न्ही की वैफा सांगेम फोरम चॅनलाक तुमी आरोप घालून टार्गेट करपाक. अरे आमी शेतकाऱ्यां बरोबर आसा. आमी शेतकाऱ्यांक देव मानला आनी त्या शेतकाऱ्या बरोबर रावतना प्रत्येक शेतकऱ्याची गोश्ट समज चुकता जाल्यार ती दाखोवपाचें काम आमी करतले. सो आयज गोंयच्या शेतकाऱ्याक एक नम्रायेची विनंती. तुमच्या उशेलाचे मळे सोडून तुम्ही संजीवनीच्या गेटीच्या समोर धरणाक बसनाका. कित्याक तुमकां गळ्ळे वतले. तुमकां नाडपाचो हो टायम, तुमकां नाटक केल्ले आसा तुमचे. ह्या रचला नाटक आनी ह्या रचणारो आसा आवेतीन मास्कारेन्हस. कित्याक आमी म्हणटले? आमकां आयज एक ट्रक ड्रायव्हराक आमी आडयलो आनी ताका आमी विचारलें की के पासिंगची गाडी तुमी हाडल्या. तेणें म्हणलें की पत्रकारां बरोबर उलोवपाक मालक आम्हाला बंदी घातलेली आहे. म्हणल्यार पत्रकारां बरोबर उलोवपाक खंय तांकां कोणें उलयलें जाल्यार उलोवप ना. तो म्हणपाक लागलो पोट पाण्याचा प्रश्न आहे पात्रांव, सोडा आपल्याला. पण तेणें एक इन्फॉर्मेशन सांगलें आमकां. 15 गाडयो खंय ह्या 15 दिसां खातीर मागयल्या एक्स्ट्रा. फक्त 15 दिसां खातीर जे आंदोलन तुमचे संजीवनीच्या काट्याच्या समोर किंवा संजीवनीच्या मुखार चालू आसा. तुम्ही सकाळी वता आंदोलनाक बसता, जार जाता सांजची येता, न्हिदता, सकाळी परतून आंदोलनाक वता. तुमची उशेलाच्या मळ्यांनी जे कापणी जाता किंवा उशेल गाडयांनी लोड जाता ते कोण पळयता? हो एग्जामीचो टायम, हो पेपर तुमचो. सो आमी मागतले हे आंदोलन तुमकां आयज इम्पॉर्टंट न्ही. आयज तुमकां तुमच्या उशेलांनी रावपाचें इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक कितले गाडयेक उशेल भरलेले वता, कितले लोड जाता, खंयची गाडी ही खंय खंयच्या फॅक्टरीक व्हेल्ली वता, हे सगळें तुमी उशेलाच्या मळ्याक रावन पळोवपाक जाय. आनी ह्या खातीर तुमकां कन्फ्युजन करून हे नाटक करून तुमकां संजीवनी कडेन पावयल्या. तुमी ते आंदोलन करा, डिमांड करा आनी आमी हे सायडीच्यान आवेतीनाचे टोळयो, आवेतीनाचे ट्रक ड्रायव्हर गाडयो लोड करता, धांव मारता. आनी हे 15 ट्रक ह्याच खातीर 15 दिसांची गेम आमी आंदोलन करतले आनी हे सायडीच्यान उशेलाचे मळे साप. सो आमी आयज तुमकां सांगता की आमी भिना हांकां. खंयच्याय प्लॅटफॉर्मार जे कायद्याचे जे जागे आसा त्या जाग्यार आमी येवन आमचे मत मांडपाक ठाम आसा. कित्याक आमी एक वैफा सांगेम चॅनलाचे शेतकऱ्याचो प्रश्न घेता. सो आमी मागतले की असले आवेतीन आयले आनी गेले पण आमी भिवचे ना. आमी शेतकऱ्यां फाटल्यान आसा. ह्याच आवेतनान जेन्ना सांग्यार डेप्युटी कलेक्टराच्या प्रिमायसिसार किंवा मामलेदाराच्या ह्या जाग्यार जे भायले सरावंडींग एरिया आसा, जेन्ना आंदोलन जालें आमी कवरेज दिली. पण आंदोलनाक ह्या आवेतीनाचो आमकां खंयच फेस सुद्दां दिसलो ना. आवेतीन दिसलो ना, गायब जालो. कितें सांगता चंदन उननकर? चंदन, आमी पयला तुमी प्रोटेस्टा खातीर मोठी संख्येन बायलां आसा आमच्या वाठारांत. जेन्ना अशें आंदोलन तुमी घडोवन हाडलां, बायलां घरा कडेन काम आसता, अशा टायमार ह्या संडेच्या दिसाक तुमी आंदोलन म्हणलां डे नायट चालू करतले, जेवण हांगा, च्या हांगा, कितें ठरून केन्ना गव्हर्मेंटान समज मागणी मान्यच केली ना जाल्यार तुमी कितले दीस बसतले हांगा? हे खरं म्हणल्यार आमी हें घडोवन हाडूंक ना. सगळे शेतकऱ्यांनी आपणें जावन हें घडोवया म्हणून केला. कोणूच एक लिडर ना घडोवन हाडपाक.
पण सगळ्यांनी मेळून ठरयलें आनी हें आमी सगळ्यांनी केलां आनी सगळ्यांनी निर्णय घेतला जोपर्यंत हे आमकां रिटर्न मेळना तोपर्यंत हांगच्यान हालपाचें नांव सगळ्यांनी मेळून निर्णय घेतला. ह्या जेन्ना तुम्ही आंदोलनाक भायले बसल्या सांगे भागातल्या जाता काय बाकीच्या खंयच्या लोक आयिल्ले आसा? आमी सगळ्यांक अपील केल्लें. आतां कोण खंयच्यान येयलो कांय कळना पण सगळे प्रत्येक गांवचे लोक आसा प्रत्येक तालुक्यांतले थोडे 600 रुपये तोडण्याचे हे केल्ले फायनल केल्ले ते प्रमाणे वनूय बी आमी 3600 रुपयान मागता जेणे करून 600 रुपया आसा वनू खूब जाणांले उशेल जे आसा ते सामके पाड आसा ते कोणूच व्हरपाना. फाल्यां जर ते उशेल जर भायर काडून उडयतलो प्लॉटांतल्यान जाल्यार 600 रुपया भितरले एकाक यूज करपाक मेळटले. जेंगे उशेल खंय तरी व्हरता तांकां ओके पण जे लोकांले उशेल उरतले तांकां प्रॉब्लेम जातलो. ह्या खातीर आमी सरकारा कडेन मागता की 3600 रुपया प्रमाणे आमकां म्हणजे जे आमच्या हक्क आंदोलनाक ह्या आवेतीनाचो आमकां खंयच फेस सुद्दां दिसलो ना. आवेतीन दिसलो ना गायब जालो. वाडेचे शेतकार भाव तोप घेवन थंय गेले राल्ले जेवण केले च्या पिले न्हिदले कश्ट केले आनी ह्या आंदोलनाक खंय तरी सरकारान जाप दिली. आंदोलनाक सरकारान जे शेतकऱ्यांक जाय ते दिले पण हे सगळे षडयंत्र करून ह्या आंदोलनाचे फळ जे मेळिल्ले आवेतीनान काडून भायर उडयले. कशें उडयले? ह्या आवेतीनान 600 सायन्यो वाड्या क्रेडीट सोसायटीची एक जनरल बॉडी मिटींग आपयली आनी हे मिटींगेक सायन्यो मारून घेतल्यो आनी हो बूक व्हरून सीएमाच्या टेबलार दवरलो की आपल्या बरोबर 600 शेतकार आसा. ज्या टायमार हावेतीन सीएमाच्या बंगल्यार गेलो तुमकां शेतकारांक व्हेल्ले ना. कित्याक व्हेल्ले ना? गरज नाशिल्ली. हावेतीनान त्या टायमार तुमकां सीएमाच्या बंगल्यार व्हरून दाखयल्ली ना जाल्यार आयज तुमी संजीवनीच्या मुखार स्ट्रायका खातीर बसून कितें फायदो? हावेतीना कडेन 600 सायन्यो ना अनेक फावटी मारा 600 सायन्यो वरांनी दी सीएमाच्या टेबलार. सांग सीएमाक हे पळय 600चे 650 जाल्या म्हण. जायना काय कितें? जावचें ना. कित्याक तुका सरकारान वळखला तुका मंत्र्यांनी वळखला आनी ह्या सगळ्या 3 वर्सां भितर जे तुवें इन्कम जोडले आनी शेतकऱ्याक ज्या तरेन त्रास केले हे सगळे चित्र मरे सरकारान पळयल्ले आसा. ह्या खातीर तुका ते उबे सुद्दां करून घेवचे ना. सायन्याचे सोडूच पण ह्याच खातीर आयज आमचे गरीब शेतकऱ्यांक जे 20,000 30,000 40,000 50,000 लोन आसा ह्या शेतकऱ्याचे लोन आयज 1.5 लाखाच्या वयर पावला. पण आयेतीनाच्या तोंडांतल्यान जाब येना की गोंयच्या शेतकऱ्याचे कर्ज माफी कर. सरकारा कडेन हो डिमांड येना. सरकारा फुडें हो डिमांड हावेतीन घालतलो जाल्यार आमी म्हणटले की तूं शेतकऱ्याचो मसिहा. पण अशें कांयच ना. कित्याक हावेतीनान समज हो डिमांड घातलो जाल्यार हावेतीनाक हें उशेल गडप करपाक कशें मेळटलें? सो ही गेम प्लॅन. सो ह्या खातीर आमी म्हणलां की आयज तुमी शातूर जाया तुमच्या उशेलांनी रावा. सो ह्या खातीर आंदोलनाक वचचे पयलीं जी एग्जाम तुमी आयज दिता ते एग्जामीक तुमकां जे पयशे मेळपाचे आसा वर्सभराचे जे तुमी उशेल रयले घाम गळयलो सारी घातले लायटीची बिलां परतफेड केली हे तुमची एग्जाम आसा पयशे मेळपाचो टायम. आनी ह्या एग्जामीच्या टायमार तुमी समज हो अभ्यास केल्ली ना जाल्यार कितें फायदो? आमी आमच्या भुरग्याक एग्जामीक शीक म्हणटा ते. सो आमी चिंता जे पालक आमकां पळयता जे कोण बुजुर्ग पळयता किंवा जे शेतकार भाव आमकां पळयता आमी तुमचे बरोबर आसा. देवान आमकां धाडला जे मदत कर म्हणून. आमचेर आरोप जाले आमचेर फटिंगपणाचे खंय तरी चार्जीस घातल्यो आमकां खंय तरी टार्गेट केल्या पण आमी भिवचे ना. कित्याक शेतकार हो आमचो देव अन्नदाता. ह्या देवा मुळाक आमी पांय पडपाक किंवा देवाचे विशय घेवपाक आमी भिवचे ना. तेकाच आमी म्हणटा शेतकार म्हणल्यार आमचो गॉड. आनी ह्याच खातीर आमी हो विशय घेवन आयिल्ले आसा. चिता एक फावटी हे आंदोलन म्हत्वाचें काय वरसभर केल्ले तुमचे कश्ट म्हत्वाचे. सो ह्या खातीर उशेलाच्या मळ्यांनी बसा व्हिडिओग्राफी करा गाडयेची कितले टन वता ते खंय तरी नोट करा अंदाज घेया. खंयच्या फॅक्टरीक वता ते विचारा. गाडये बरोबर फॅक्टरी बरोबर वचा गाडयेक बसून फॅक्टरी कडेन वचा. कांटो कितलो जालो तो पळया कोणाच्या नांवार स्लीप जाता ती पळया. हे म्हत्वाचें आसा. हो जानेवारी म्हयनो आसा आनी हावेतीनान एक नारो दिला. ह्या दिसांनी खंय शेतकऱ्याक सांगली वता तेजे पार्टनर आनी हावेतीनाचो साथीदार रातचे 12-1 वरांचेर सुद्दां खंय तो फोन करता. थोडे लोकांनी मॅसेजी आमकां धाडल्या जे उलोवणें जाता ते आमकां धाडला पण आमी नांव सांगची ना. कित्याक जे शेतकारांक सांगली वता हावेतीने सांगता आनी होय सांगता की आमी पळय उशेल बंद जावपाचे आसा फॅक्टऱ्यो. ह्या खातीर जे मानाय आसा ह्या दिसांनी मारून व्हरू जाल्यार सांगा फाल्यां सकाळी मानाय घालता. अरे जानेवारीच्या पयल्या आठवड्याकच जे तुम्ही शेतकऱ्याक स्ट्रायकार बसयल्या आनी तुम्ही उशेलाच्या मळ्यांनी हे जे मानाय हाडून घालपाक लागल्या हितून भितर
गेम बीन कितें आसा. संजीवनी बंद पडल्या. डिसेंबर म्हयन्याक उसाची कापणीक सुरवात जाता. गेल्या 15 दीस आनी हो आठवडो सादारण म्हाका दिसता 21 दिसां भितर फॅक्टरी बंद जाता. ज्यो तुमी शेतकाऱ्याक सांगता की फॅक्टरी बंद जातल्यो, मानाय आसा, तळयो आसा, धाडू, हे इतली फास्ट कित्याक रे. म्हणल्यार हे फास्ट ह्याच खातीर शेतकारांक तुमी धारबांदोडा आंदोलनाक बसयल्या आनी तुमी हांगा मळे साफ करता. ही सगळी स्ट्रायक आनी ही सगळी आंदोलनां, ही सगळी आमचे इथेनॉल फॅक्टरी